आमदाराक बहीच असा की ताजे पाय ओडपाक ताजेच मनीस रावल्या, एक पाय एक ओडटा दुसरो एक पाय ओडटा आणि हे जर लोक ना आणि तुका न्हिदयतले. आमदार फटयले तांकां जाल्यार ती 27 आमदाराक फटयतली. आमदारी फटवतलो हो आमदार हांच्या खातीर जाता. एक पंच पळय आसा, एक मत इम्पॉर्टंट असता. ताका कितें दिसता हे वाड्याचेर ही लोक एकठांय जाली म्हणटकीर आपलो मतदारसंघ सेफ, ही लोक भोवून त्या आमदाराक उडोवपाक शकता. ताका सांगपाक शकता लोकांक हो आमदार आमचे कडेन आयलो, आमच्या दोळ्यांक उदक लायलो आनी गेलो म्हणून. कॅसिनो उडोवया, फॅमिली राज सोंपोवया. आज तांकां कितें जालां तांकां खबर आसा. कितेंय जाल्यार 22 27 आमी येतले. काल फोंडा आनी सगळ्या रती माराती बूथ वायज दिसती पडटाले. प्रत्येकाचो पॉलिटिकल पावर असता, कोणाचो नसता. म्हजो आमचे कडेन खंय तरी कोण तरी सोयरो आसतलो, ताचो खंय तरी सोयरो आसतलो, हांचो सुद्दां सोयरो आसतलो. हातून पॉलिटिक्स येना. फर्स्ट आमच्या लोकांचे हेल्थ. ही लोक ना जाल्यार हो तो पॉलिटिकल लिडरूय आसपाना. ताणे खरें कोण जर पॉलिटिकल लिडराचो जर इन्फ्लुएन्स आसा आणि तो लिडर जर ह्या मतदारसंघात आसा आणि ताका दिसता आपणे फुडें वचचें, ह्या लोकांनी आपल्याक सपोर्ट जाय जाल्यार आज ह्या लोकांक ताची गरज आसा आणि ह्या लोकांक सपोर्ट करपाक जाय. खंय तरी पंचायत एनओसी दिता, मागीर ती पंचायत कॅन्सल करता, मागीर ताका खंय तरी कोर्टान वचून तो स्टे हाडटा आनी परत चलयता. हेजेर तुमी कितें म्हणटा? हांव सांगता, हांव एक पंच आसा. जेन्ना पंचायतीक एक एप्लिकेशन घालतात चडशे कडेन सगळेच कडेन पंचायतीचो सरपंचाचो पंचाचो दोश आसता असो ना. कित्याक कांबळे ते घालतना एक बिझनेस म्हणून घालता आणि थंय भलतोच बिझनेस चलता. आतां उजगांवचे एक एक्झाम्पल दिता. कोमुलदादीन एक एनओसी दिली किंवा जनरल बॉडी आपयली. मित्तल खंय इन्स्टिट्यूशनल पर्पजा खातीर जमीन मागता. मागीर आमकां कळ्ळें की ते इन्स्टिट्यूशनल पर्पज बिरपज काय न्ही, थंय बीफ कटिंगाचें हें येतालें म्हणून. तशेंच हांगा ती कितें म्हणटात, हांगा एनओसी दिल्ली बिझनेस करपाक कोणाक प्रॉब्लेम ना न्ही. ताजे कडेन ताणें जर रेंडरिंग प्लांटाचे कितें एनओसी दाखोवच्यो न्ही, ताणें आपूण दाखयताच म्हणटा खंय ताजे कडेन काय ना न्ही रेंडरिंग प्लांटाचें. कोर्ट ताका कशी स्टे दिता? ताणें कोर्टान सांगला आसतलें न्ही. आपणे पोल्युशन कंट्रोलाचे घेतला आसतलें, पूण कोर्टा कडेन आतां ती स्टे मेळना, आतां केस चालू आसा न्ही. जेन्ना कोर्टान मॅटर आसा तेन्ना आमी उलोवपाक शकना. कोर्टा कडेन ताणें कितें डॉक्युमेंट दिल्या, कितें पंचायतीन आपली बाजू मांडल्या, हाजेर फुडलें कोर्ट डिसिजन दितलें. पूण हांव म्हणटा सरकाराची एक जबाबदारी आसता, आमदाराची जबाबदारी आसता, हेल्थ मिनिस्टराची जबाबदारी ही, कित्याक हे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज जाता. दुसरें पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हो सरकारान आसा. सगळ्यांनी मिळून हे लोकांक न्याय दिवचो आणि तांकां जर हो प्लांट नाका, हांव सांगता सरकाराक, आमदाराक सांगता, तांच्या हेल्थाची काळजी घेवपा खातीर हो प्लांट बंद जावचो. खंय तरी आमदार येयलो तांकां पयलीं मेळोन, तांकां पयलीं बसलेले उठयले थंयच्यान आनी ती गेली घरा आश्वासन दितकीर. मागीर खंय तरी तांकां परत येवन बसचें पडलें. आमदारान तांकां खंय तरी फटयले अशें ते तेंचें म्हणणें आसा. आमदारान खंय तरी फटयले. तुमकां कितें दिसता आमदार कितें खंय तरी ताच्या पावराचेर हें करता काय म्हणून? न्ही, आमदार फटयले तांकां जाल्यार ती 27 आमदाराक फटयतली. आमदारी फटवतलो हो आमदार हांच्या खातीर जाता. एक पंच पळय आसा, एक मत इम्पॉर्टंट असता. ताका कितें दिसता हे वाड्याचेर ही लोक एकठांय जाली म्हणटकीर आपलो मतदारसंघ सेफ, ही लोक भोवून त्या आमदाराक उडोवपाक शकता. ताका सांगपाक शकता लोकांक हो आमदार आमचे कडेन आयलो, आमच्या दोळ्यांक उदक लायलो आनी गेलो म्हणून. आमदाराक सुद्दां 27 आनी ह्या आमदाराक बहीच आसा की ताजे पाय ओडपाक ताजेच मनीस रावल्या, एक पाय एक ओडटा दुसरो एक पाय ओडटा आणि हे जर लोक ना आणि तुका न्हिदयतले. परिवर्तनाचे सरकार, ह्या चोरांचे काँग्रेसीचे सरकार सोंपोवया, कॅसिनो उडोवया, फॅमिली राज सोंपोवया. आज तांकां कितें जालां तांकां खबर आसा. कितेंय जाल्यार 27 आमी येतले. काल फोंडा पळोवना तांणी. फोंडा गांवांनी वाड्यावाड्यांनी भोवले मरे ते. आतां भोंवचे ना ते. इलेक्शन येतगीर गली नुक्कड सीएम हेल्थ मिनिस्टर दिसती पडटलो. तांची क्वॉलिटीच ती. इलेक्शन आयले रे आयले, सगळ्या फोंड्या आनी सगळ्या रती माराती बूथ वायज दिसती पडटाले. आतां वचत जाल्यार मेळटले ते ना. हे लोकांनी चिंतपाक जाय, हे लोकांक कळपाक जाय. जे मनीस इलेक्शन येतगीर खंय आसा, फुडल्या दारान नाल्यार मागील दारान सोदपाक वता, ते आज मेळपाक जड जाता. हे लोकांनी चिंतपाक जाय. लोकांक जर काय ना कोण कितें करतलो? त्या टायमार ते भायर सरता पळय तेन्ना ते तकलेर फक्त इलेक्शन दिसती पडटा. इलेक्शनाचो फिवर आसता. ह्या बुथाचेर कितली मतां मेळटली, ही कितली मतां वतली, तो फिवर आसता. आतां तांकां भंय दिसता. आतां गरज ना न्ही कोणाची. आतां इलेक्शन जातकीर रिलॅक्स मुडान आसा ते. इलेक्शन आयले मागीर ते देंवतात तशें. तेन्ना लोकांनी जागो दाखोवपाक जाय. तेन्ना खरें चावी म्हणटा लोकांच्या हातान आसपाक जाय. लोकांनी दाखोवपाक जाय न्ही तांकां. वर्सां तांकां आश्वासनां मेळ्ळी. ती म्हणटा आमकां फटयले, आमकां आश्वासनां दिवन 2 दीस बंद केलो, तिसऱ्या दिसा घाण. आतां आमी आयकुची ना म्हणटा ती. आमी हांगासल्यान जे पर्यंत आमकां लीक मेळना तो कॅन्सल जाला न्ही. रेंडरिंग प्लांट म्हणटा तो हांगा ना, तो पर्यंत आमी हांगासल्यान उठची ना म्हणटा. पडना जाल्यार चिंबलचो कॅन्सल जातलो आसलो, युनिटी मॉलाचो. मिराबाद कॅन्सल जातलो आशिल्लो. कित्याक सीएमाक खबर आसा उज्याची किट आसा पळय ती एदीशी पेट्टा. पुटाचो येदो व्हडलो उजो जावपाक टायम लागचो ना. 70 सारख्या गांवांतल्यान विश्वजीत राणेक धांवणून घालून IIT गेली मरे. आज जी लोकांकडे पावर आसा ती कोणा कडेन ना. लोक सरकार घडोवपाकूय शकता आणि सरकार उडोवपाकूय शकता. कशें आसा, हे सावड्डे मतदारसंघाक बीजेपीचो बालगिल्लो लोकांक ते ग्रांटेड घेतात. ते आमचेच कांय जावपाना. जो पर्यंत तांकां बाकीचे लोक येवन एप्रोच जायना तो पर्यंत ते अट्रॅक्ट जायना. ते पळयता लोक कितलीशे तांकां सपोर्टा येता. ते मिराबागांक तशें जालें. जेन्ना लोकल 2-3 म्हयने आवाज करपाक लागले ते कांयच रिएक्शन मेळना. जेन्ना ऑपोजिशन एक्टिविस्ट सगळी एक जावन येयले तेन्ना खंय तरी तेंचे असर पडलो. तेन्ना इमिडिएट तांकां सीएमान आमचे कॅप्टन विराटो अमित पाटकरा फुडें आमी तांकां एप्रोच केले. तेन्ना खंय तरी सीएम रिएक्ट जालो आनी खंय तरी तांचो फोटो सीएमार टेबलार पावलो. तेन्ना खंय तरी तांकां फक्त मताचो भंय पडलो. खंय तरी आमदाराक खंय तरी मुखार हांगा मायनस आहेत. हे हेजेर त्या इंटेन्शनाचेर लोकांक तागडे घालतात आनी त्या तागडेचेर ते मुखाल्ली लोकांनी काम करतात. तेन्ना लोकां फुडें जेन्ना एकवट येना तो पर्यंत ते लोकांनी कसलीच काम करना. आनी मेन कितें हांगा गांवांत 2 ग्रुप करपाची हांकां पयलींच्यान सवय आहा. जो जेन्ना बीजेपी सत्तेर येयल्या तेन्नाच्यान हेणी गांवांक 2 ग्रुप केल्या आनी तेन्ना गांवाची प्रॉब्लेम सॉल्व जावपाक लेट जाता. ते कारण
आतां तुमी आयकलां की तांकां फाल्यां शेनवारा आपयल म्हणून तुमी कितें सांगपाक सोदता सीएमाक? कशें आसा हे गांवांक हांवें लागींतल्यान एप्रोच आहा. हांव अमित पाटकर सर जेन्ना तनमार प्रोजेक्टाची प्रॉब्लेम जाली तेन्ना हांगा दोग जाण IIT एज्युकेशन घेतले भुरगे आसा. हांव खरें तांकां वालोर दिता हे बारीक विलेजींत जावन तेणी ती IIT केल्या आनी हांगची जी थोडी भुरगीं आहा ती एज्युकेटेड आहा. त्या एज्युकेटेड भुरग्यांनी खंय तरी हो विशय मिडिया कडेन मांडून हो खंय तरी मुखार हायलायट जाला म्हणून सगळे आयज एप्रोच जाले हांगा तांकां. हे बारीक लोकां कडेन तेंगे हे जायना बरेंच एप्रोच जायना कित्याक तांकां एज्युकेटेड मनीस जाय खंय तरी तेंचे कानार ते शब्द बसपा जाय की खंय तरी मुखार ती एप्लिकेशन घालून खंय तरी आमकां माल पडटा काय ह्या हिशोबाचेर तेणी तांकां जोखले आनी खंय तरी आयज सगळे लोक हांगा पावले आनी आयज सरकार खंय तरी हेंचे वटेच्यान एट्रॅक्ट जाला. म्हाका दिसता 2024 ही घाण चालू आहा. टोटली सीएमाक इतलें सांगपाक सोदता जी तुजी गव्हर्नमेंट मशिनरी ही धारबांदोड्या तालुक्या आहा ती टोटल फेलियर आहा. कोण हांगा सारकें काम करना. फॉरेस्ट गार्ड सारकें काम करना. फॉरेस्ट गार्ड जर सारकें काम करता जाल्यार तो केबल पावना आसलो थंय. आज तेका तो काडची पडलो काडलं दिसता न्हू ते केबल. हय बाकीचे जे तलाडी आसता पळय ते तलाडी काय काम करना हांगा. तेंचेर कोणाचें लक्ष ना. ह्या मतदारसंघात जे बीजेपीचे जे वर्कर आहा तांकां आमदारा काळ म्हणल्यार राग येता. हांगा लोक पोटान घाण पडून मेले कोता येता पूण आमदारा काळ म्हणपाक येना. हे तेंचे आयज मंडळ अध्यक्ष ना हांगा. हांव वालोर दिता त्या पंचाक ते खंय तरी येवन लोकां मदीं रावना ना जाल्यार ते पंचायत सुद्दां हाडून दवरता तूं वचनाका अशें करून तेणी सगळे कडेच्यान लोकांक वाट लायल्या. असली ही दादागिरी चल्ल्या आनी म्हाका दिसता हे गणेश गांवकाराच्या 10 मिनटान हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता. हो व्हडलो कोर्टां व्हरून लढून दवरपाची गजाल ना. तेणी पोएट्रीची हे केल्ली हांगा परमिशन घेतले. हांगा तो रेंटनिंग प्लांट आसता तेच्यान कलेक्टरा सांगून काडपाक जाता पावर आसा आनी तूं गोंय राज्याचो सभापती जाल मरे. आतां तुका तर इतलें तर बरें आसता जाल्यार किल्लबाले व्हरून घालपाक लाय तो प्लांट वास तर येना जाल्यार इतली दीस तुमकां बारीक समाजातूं हांगा बसयता रस्त्यार. तुका तेणी एकदां निवडून हाडलो परत तुका लोकांनी जागा दाखयल्लो परत हाडलो तरी आसतना लोकां कडेन खेळटा म्हळ्यार हे कितें चलना आमदारालें. तांचे सायडीच्यान म्हणल्यार खंयचोय जर कितें येता गांवांत जाल्यार लोकांक पयलीं विश्वासान घेवपाक जाय. आतां हांगा कशें जाला तेणी NOC घेतल्या म्हणटा एक आनी काम भितर चलता वेगळें. लोकांनी तांकां कितलेच फाटी तोंडान सांगलें तांकां आश्वासनाय दिलीं पूण ती कांय तेंचें हें जावना. आतां हो जो इश्यू आसा हो हेल्थ रिलेटेड इश्यू आसा. मेन हेल्थाक कन्सर्न आसा हेल्थाक की हेल्थाक लोकांचे हेजो वास येता हेजेर हेल्थाक खुबशे कितेंय जावपाक शकता कसले डिजीज येवपाक शकता खुबशे महामारी पसरपाक शकता ह्या गांवांत. आनी असलो जो प्रोजेक्ट बी आसता जे बिंडरिंग जे आसता हो एक टायम असो गार्बेज प्लांटच म्हणपाक शकता आमी. हे फूड आमी फॅक्टरी म्हणपाक शकना ही कित्याक जर थंय वेस्ट जर तेजो प्रोसेसिंग जाता वेस्टाचो कोंबड्याचो जाल्यार तो एक खंय तरी एक प्लांट कसो जालो न्हू गार्बेज प्लांट कसो. गार्बेज प्लांट खंय आसपाक जाय खंय तरी भायर खंय तरी कितले लोकेलिटी ना थंय आसपाक जाय. हो ही गांवाच्या मदीं जर असले जर प्रोजेक्ट दवरला जाल्यार तो हेल्थ कन्सर्न येतलोच लोकांचो. सो आयज कितें आहा गव्हर्मेंटांनी आनी कन्सर्न जी डिपार्टमेंट आसा हेल्थ डिपार्टमेंट हेणी पयलीं खंय तरी न्हू जर परमिशनाक तो जो ओनर आसा तो म्हणटा आपल्या कडेन सगळें आसा जाल्यार म्हाका दिसता जर खंय हे डिपार्टमेंटा खंय तरी फेल केल्या की हांगा पयलीं परमिशनां दिवचे पयलीं इन्स्पेक्शन करपाक पळोवपाक बाबा कितें चलता तेच्या मुखार. सो हे खंय तरी ह्यो लॅप्सीस आमकां दिसता. हेजे फाटल्यान कोण तरी मोठे कितें आसा राजकारण अशें दिसता. आनी आयज हे जे बारीक लोकांक पळय रस्त्यार बसयता आयज 7 दीस जाले हो इश्यू इतलो हे ना व्हडलो जर सॉल्व करपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी एक दिसान सॉल्व करपाक जाता पूण ते लोकांक कित्याक अशें त्रास करपाक मुखार सरल्या हें गव्हर्मेंट तेजेर आमकां कळना. हांव मागता की बेगींतल्या बेगीन हो जो इश्यू आसा तेंचो तो बेगीन रिजॉल्व जाता. आयज तेणी सांगला ते प्रमाणे आयज तेंची सीएमा कडेन मिटींग जाल्या तांकां एश्युरन्स दिला. हे एश्युरन्स न उरता हेजेर कितें तरी फायनल सोल्युशन येवपाक जाय. आनी जे तुमी म्हणटा पळय शेनवाराक परत आपयला जाल्यार शेनवार म्हणल्यार ह्या लोकांनी हांगाच बसपाचें तेजे पयलीं काडा मरे. फाल्यां आपोवन व्हरा तांकां फाल्यां शुक्रार आसा एक दीस आपोवन व्हरा सकाळीं तेंचो इश्यू सॉल्व करा कितें आसा तो तेंकां कॉन्फिडन्सान घेया. ही पळय लोकांक हांगा बसोवन दवरप ही कितले पर्यंत तुमकां बरें दिसता ते चिंतात की अशे जर लोक जर आख्खे रस्त्यार येवपाक लागले. आयज पयर एक आमचो मिराबागाचो सोंपता ते आसा हो आयज हांगा परत चालू जाला. तसोच आमचो कुळ्या हेल्थाचो हॉस्पिटलाचो इश्यू आसा. हे कितलेशे इश्यू ह्या मतदारसंघात आसा म्हणल्यार आयज अशी आमकां लज दिसता कित्याक जाणा ह्या मतदारसंघात बीजेपीचे इतले लिडर आसा ते खंयच ना सगळे आसा हांगा. आयज एक पंचायतीन एक कॅन्डिडेट आहा फुडल्या हेजो असेंब्ली इलेक्शनाचो कळ्ळें न्हू. पूण तरी आसतना जर ही लोकांची सॉल्व जायना जाल्यार हेजे वयल्यान दिसता की हे फक्त स्वताचे बेनिफिटा खातीर खंय तरी हांगा येयल्या. लोकांक तेणी कांयच पडलेलें ना लोकांचे. लोक रस्त्यार येवं कांय ना. 7 दीस जाल्यार तुमी जर लोकांचे इश्यू एड्रेस करपाक शकना लोकांचो इश्यू सॉल्व करपाक शकना जाल्यार तुमी कसले लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह. ही फकाणां खंय तरी चल्ले. आमच्या सावड्डे मतदारसंघात तरी आयज फकाणां चल्ला आनी ह्या सावड्डे मतदारसंघाचो लोकांचो फक्त ह्या पॉलिटिक्सा खातीर खंय तरी आयज पर्यंत हेणी बीजेपी सरकारान वापर केल्लो आसा. संकेत तुम्ही मिराबागान जेन्ना बसले तुम्ही 3-4 फावटी सीएमाक मेळ्ळे आनी तुम्ही करून लास्ट 49 डेज बसले. आयज हांकां सांग आयज एक फावटी मेळ्ळे आता फाल्यां दुसरे फावटी अशें करून हांकां इतले दीस सरकारान दवरप योग्य दिसता तुका? ना तेच सांगता हे योग्य न्हू. हांव म्हणटा ते पळय कांय गजाली कश्यो आसतात हो एक बारीक हो इश्यू आसा व्हडलो इश्यू न्हू हो कितें हेजो कळ्ळें न्हू. तेजेर बेगींतल्या बेगीन आनी जर तो जर खरोच जर तेंचे जे कन्सर्न आसा ते खरेंच जर सारखे आसा तेंच्या हेल्थाक जर इतलो रिस्क आसा आनी तेजेर रावता कोणाक डिसिजन घेवपाक इतले दीस लॅप्सीस कित्याक म्हळ्यार तेजे वयल्यान तुमी कळटा की तुमी पयलीं खंय तरी सेटिंगां जाता जाल्यार पळोवपाचें ह्या हो जो आंदोलनाक बसल्या ते आंदोलन फाटीं घेवपाक जावं मोडपाक पयलीं प्रयत्न करतले ते सामकें जायना जाल्यार मागीर खंय तरी मागीर तुमकां डिसिजन घेवपाक भाग पडटा. अशी हांगसरली परिस्थिती जाल्या.